गोंय कृषी प्रधान राज्य जावन आसा। गोंयांत शेती वेवसाया वांगडा हेर वेवसाय करतना दिसून येतात। सैमीक शेती वेवसायांतल्यान आयज शेतकार बरेच फुडें पावल्यात। फोंड्या म्हालांतल्या सावयवेऱ्या गांवांत रावन सैमीक शेतीक उर्बा दिवपाचो यत्न संजय पाटीलान केला। फाटलीं 35 वर्सां संजय पाटील सैमीक शेती वेवसाय करता। केंद्रान कामाची दखल घेतल्या। ताच्या कामा खातीर ताका पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला। ताणें आपल्या सैमीक शेती वेवसाया खातीर बुयेरां मारून उदकाची सोय केल्या। संजय पाटील हांकां पद्मश्री पुरस्कार फावो जाल्ल्यान गोंयच्या शेतकाऱ्यांक आतां उर्बा मेळ्ळ्या। सैमीक शेती वेवसायांतल्यान लेगीत आयज बरी प्रगती जाता। पद्मश्री मेळ्ळो जो एक म्हाका गोंयची जी शेती आसा तिचो सन्मान आसा। कारण गोंयांत शेती बागायती हो अत्यंत दुर्लक्षीत जाल्ली एक क्षेत्र आसा आनी त्या हेचेर लोकांचो मोठोसो हें ना। पूण ह्या पद्मश्री मुळे म्हाका अशें दिसता की शेतीत सुद्दां तुमी हायेस्ट लेवलाचेर तुमी हें करूं शकता, यश मेळोवंक शकता। हें सिद्ध जाल्लें आसा आनी केंद्र सरकार, गोवा सरकार हेंचें शेती कडेन लक्ष गेल्लें आसा आनी मुख्यत्वे नैसर्गीक शेतीक जें केंद्र सरकार प्रोत्साहन दिता तितूंतल्यान हो पद्मश्री पुरस्कार मेळिल्लो आसा। त्यामुळे म्हाका अशें दिसता की हेचे फुडें नैसर्गीक शेतीत गोंयांत बऱ्या पैकी वाड जातली आनी लोक नैसर्गीक शेती कडेन वळटले। हेचें कारण अशें आसा की ती आत्मनिर्भर शेती आसा, ती स्वावलंबी शेती आनी तितूंतल्यान शेतकरी स्वावलंबी जावपाची। आज 26 जानेवारी रिपब्लिक डे जो समस्त गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता। आणि आजच्या ह्या शुभ दिसाच्या निमित्तान सुद्दां गोंया खातीर 2 अशे सन्मान प्राप्त जाल्ले आसा। ते म्हळ्यारूच खुद्द म्हाज्या मतदारसंघातले संजय पाटील ज्यांनी शेतकी मळाचेर आपलो वावर करून सबंद भारताचें आज लक्ष वेधिल्लें आसा। आणि दुसरें म्हणल्यारूच डॉक्टर गाजी आमचे अंत्रुज महालांतले ज्यांच्यांनी आपल्या क्षेत्रांत उत्तुंग भरारी मारून ह्या गोंयचें तो सन्मान जो प्राप्त जाल्लो आसा ताजे बद्दल गोंय सरकाराचो मंत्री ह्या नात्यान आनी दोनी म्हज्या अंत्रुज महालांतले म्हालगडे ह्या नात्यान दोगांयचें हांव अभिनंदन करता आनी तांकां मुखावेल्या वाटचालीक शुभेच्छा। तर आम्ही आसात सध्या संजय पाटील हांच्या घरा कडेन जांकां कालूच केंद्र सरकाराचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला। संजय पाटील ह्या फाटली कितलीशींच वर्सां म्हणजे वडिलोपार्जीत म्हणटा तसो शेती वेवसाय सांबाळटात। मध्यंतरी कांय काळा खातीर तांकां खुबश्यो अडचणी येयल्यो, उदकाचो उणाव जावं मानाय मेळनाशिल्ली आनी कितें, ह्या सगळ्यांचेर मात करून तेणी ह्या डोंगराळ वाठारांत सुमार 10 एकर जमनीन एक कुळागर वसयलें आनी हांगा पूर्णपणे नैसर्गीक खतांचो वापर करून ती हांगा पिकावळ घेतात। त्यांच्या पिकावळीचो मुखेल भार म्हटल्यार सुपारी, त्यान भायर माड, अणसां, मिरी हे सगळे तरेचे उत्पन्न ते हांगा घेतात। आनी तांकां जो पुरस्कार मेळ्ळा, पद्मश्री पुरस्कार मेळ्ळा, हो साहजिकच गोंयच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर जे नोकरेच्या फाटल्यान धांवता त्यांच्या खातीर आदर्श असो पुरस्कार ठरूं येता। आनी तेंचे कडल्यान उर्बा घेवन आनी खुबशे तरणाटे शेती वेवसायान येतले आनी आमचें गोंय परत एकदां सुजलाम सुफलाम अशें समृद्ध जातलें अशी तांची अपेक्षा आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव शेखर नायक।